Rajya Sabha MP Sadanand Chittanaudi inaugurated the Vartalap workshop organized by the Press Information Bureau and Ministry of Information and Broadcasting, themed Know the Ocean Around Us. Emphasizing the importance of press freedom, Tanaudi stated that journalists report facts, not narrative tailored to political interest, and urged leaders to view media writing positively. एक मेन असा तो पत्रकारांच्या सुरक्षितेचं कायदा तुम्ही Safety राज्यसभा खाते. खासदारचं कशा प्रकारे पळता बिकॉज सम इन्सिडेंट जातं की पत्रकारांना अटॅक आणि जावचे इन्सिडेंट जाय दिसता खरें म्हणत जाल्यार पत्रकारांच्या संदर्भात जर एखादें जर हें करताले तें चुकीचें आसा. पत्रकार हो सदोदीत जी घटना घडली ती योग्य प्रकारे दिवपाचो सदोदीत प्रयत्न करता आनी आमी प्रत्येक गोश्ट पत्रकारान म्हाका जाय तशेंच करप हें अत्यंत चुकीचें आसा. आनी त्यामुळे एखादें जर तें हाच्यार तुमी जें सांगता तें जर एखादें पार्लिमेंटान हाडलें जाल्यार डेफिनेटली तेच्या संदर्भांत सपोर्टीव भाशण डेफिनेटली हांव करतलो.